नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन रशिया आनी ऑस्ट्रियाच्या 3 दिसांच्या अधिकृत भोंवडेर वतले. हेमंत सोरेन सरकार आयज झारखंड विधानसभेत विश्वासदर्शक थाराव मांडटले. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन संयुक्त विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा 2024 खातीरची उत्तरपत्रिका जारी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दीस अस्तंत दर्यादेग, उत्तर उदेंत आनी उदेंत भारताच्या जायत्या वाठारांनी तशेंच उत्तर प्रदेशात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी भारत आनी झिम्बाब्वे पंगडा मदीं चलतल्या 5 टी20 क्रिकेट खेळा माळेंत काल हरारेंत जाल्ल्या दुसऱ्या खेळात भारतान झिम्बाब्वेक 100 धांवड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज रशिया ऑस्ट्रेलियाच्या 3 दिसांच्या अधिकृत भोंवडेर वतले. आपले भेटीच्या पयल्या पावण्यार प्रधानमंत्री मोदी भारत आनी रशिया हांचे मदीं जावपी 22व्या वर्सुकी शिखर परिशदे खातीर मॉस्कोत आसतले. वर्सुकी शिखर सभेत प्रधानमंत्री मोदी आनी रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांकां संरक्षण, वेपारी संबंद, गुंतवणूक, उर्जा सहकार्य, शिक्षण, संस्कृताय अशा सगळ्या द्विपक्षीय प्रस्तांचो नियाळ घेवपाची संद मेळटली. तशेंच दोनूय फुडारी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक घडामोडीं विशीं भासाभास करतले. तशेंच दोनूय फुडारी ब्रिक्स, शांघाय सहकार संघटना, G20, उदेंत आशिया शिखर परिशद आनी संयुक्त राष्ट्र संघ ह्या द्विपक्षीय सहभागा विशीं भासाभास करतले. तशेंच आयज रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष प्रधानमंत्री मोदी हांचे खातीर खाजगी जेवणाचें आयोजन करतले. 2 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यार फाल्यां सावन प्रधानमंत्री ऑस्ट्रियाच्या चांसलरांच्या आमंत्रणा प्रमाण ऑस्ट्रियाक भेट दितले. ही प्रधानमंत्री मोदी हांची ऑस्ट्रियाची पयलीच भेट आसतली. 41 वर्सां उपरांत भारतीय प्रधानमंत्र्यांची ही पयलीच ऑस्ट्रिया भेट आसतली. ऑस्ट्रियाच्या चांसलरां कडेन शिष्टमंडळ पावण्याचेर चर्चा जातली. हेमंत सोरेन सरकार आयज झारखंड विधानसभेत विश्वासदर्शक थाराव मांडटले. त्या खातीर आयज विधानसभेचें खासा अधिवेशन दवरलां. अधिवेशन सकाळीं 11 वरांचेर सुरू जातलें. मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांणी JMMच्या सगळ्या आमदारांक सभाघरांत हाजीर रावपाचे निर्देश दिल्यात. तशेंच काँग्रेस, RJD आनी CPI हांणी तांच्या सगळ्या आमदारांक विश्वासदर्शक थारावा वेळार सभाघरांत हाजीर रावपाचे निर्देश दिल्यात. राष्ट्रीय चांचणी यंत्रणा म्हळ्यार नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी हांणी संयुक्त विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा 2024 म्हळ्यार कॉमन युनिव्हर्सिटी एंट्री टेस्ट अंडर ग्रॅज्युएट खातीर उत्तरपत्रिका जारी केल्या. विद्यार्थ्यां खातीर उत्तरांक आव्हान दिवपाचो पर्याय फाल्यां मेरेन उक्तो आसतलो. सप्तका भितर निकाल जाहीर जावपाची शक्यताय आसा. नवी परीक्षा मागपी याचिके सयत नीट UG संबंदीत हेर याचिकांची आयज सर्वोच्च न्यायालयात सुनावणी जावपाची आसा. सर्वोच्च न्यायालयाच्या संकेतथळार अपलोड केल्ल्या वेळे प्रमाण मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड आनी न्यायाधीश JB परदिवाला आनी मनोज मिश्रा हांचो आस्पाव आशिल्ल्या खंडपिठा मुखार 26 याचिकांचो गट सुनावणे खातीर येतलो. विद्यार्थ्यांनी दाखल केल्ल्या याचिकांनी नीटांतल्या आरोपीत गैरप्रकाराची वेगळी आनी स्वतंत्र चवकशी करपाची मागणी केल्या. नीट परीक्षे विशीं वाद वाडत आशिल्ल्यान केंद्रान सर्वोच्च न्यायालयात प्रतिज्ञापत्र दाखल केल्या. परीक्षेत व्हड प्रमाणांत गैरप्रकार जाल्ल्याचो पुरावो नाशिल्ल्यान नीट UG 2024 परतून करपाची गरज ना अशें केंद्रान सांगलां. तशेंच नव्या परीक्षेक लागून लाखांनी खऱ्या उमेदवारांच्या जिविताचेर वायट परिणाम जातलो असो युक्तिवाद आशिल्लो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेक सावन सुरू जातलें. संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं हे अधिवेशन 12 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें अशी माहिती दिल्या. 2024-25 चो केंद्रीय अर्थसंकल्प 23 जुलयाक लोकसभेत सादर करतले अशें तांणी सांगलें. भारत सरकाराचे शिफारशी प्रमाण अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक संसदेच्या दोनूय सभाघरांची बसका आपोवपाच्या प्रस्तावाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मान्यताय दिल्या अशें रिजिजू हांणी सांगलें. नरेंद्र मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतले हे पयले अर्थसंकल्प आसतले. फाटल्या म्हयन्यांत संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या संयुक्त बसकेंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो अर्थसंकल्प सरकाराच्या दुरगामी धोरणांचो आनी भविश्यकालीन दृश्टीचो एक प्रभावी दस्तावेज थारतलो अशें म्हणिल्लें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. ओडिशाच्या 4 दिसांच्या दौऱ्यार आशिल्ल्यो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज भुवनेश्वरांतल्या इतिहासीक उदयगिरी लेण्यांक भेट दितल्यो. उदयगिरी लेणी ब्राह्मी लिपींत कोरिल्ल्या हत्ती गुफा शिलालेखा खातीर प्रसिद्ध आसा. राष्ट्रपती मुर्मू आपल्या दौऱ्यांत विभूती कानुनगो कला आनी हस्तकला महाविद्यालय आनी उत्कल युनिव्हर्सिटी ऑफ कल्चरच्या विद्यार्थ्यां कडेन संवाद सादतल्यो. त्यो भुवनेश्वरा लागसार हरिदामाळा गांवांत ब्रह्मकुमारींच्या डिवायन रिट्रीट सेंटरचें उक्तावण करतल्यो आनी लायफस्टायल फॉर सस्टेनेबिलिटी मोहिमेचोय शुभारंभ करतल्यो.
राष्ट्रपती काल पुरी ह्या पवित्र शारात भगवान जगन्नाथ, भगवान बलभद्र, देवी सुभद्रा आणि भगवान सुदर्शन हांची नामनेची रथयात्रा पळोवपाक वाटेकार जाल्यो. ओडिशांतल्या पुरी हांगासरल्या देव जगन्नाथ, देव बलभद्र आणि देवी सुभद्रा हांच्या नामनेच्या रथयात्रेंतलो रथ ओडपाक आयज परतून सुरवात जातली. काल सुर्यास्ता उपरांत पुरींतल्या गुंडीच्या मंदिरा खातीर रथ ओडप बंद केल्ले. खासा खगोली वेवस्थेक लागून अंदू 2 दीस रथयात्रेचें आयोजन केलां. 1971 ह्या वर्साय 2 दीस रथयात्रेचें आयोजन केल्लें. वर्सुकी यात्रा शांतीकायेन आनी सुरळीत जावची ह्या खातीर खर सुरक्षा वेवस्था दवरल्या. 5,803 यात्रेकरूंचो आनीक एक गट जम्मू हांगाच्या भगवती नगर यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान काश्मीर देंगणांत अमरनाथ यात्रा करपाक भायर सरलो. आयज सकाळीं 218 वाहनां घेवन यात्रेकरू बेस कॅम्पांतल्यान भायर सरले. ह्या गटांत 4,521 दादले, 1,139 बायलो, 9 भुरगीं, 124 साधू आनी 10 साध्वींचो आस्पाव आसा. हातूंतले 1,862 यात्रेकरू सकाळीं 3 वरां जावन 10 मिनटांचेर बालटाल आनी उरिल्ले 3,941 यात्रेकरू सकाळीं 4 वरांचेर पहलगाम बेस कॅम्पांत गेले आनी थंयच्यान तांणी फुडलो प्रवास सुरू केलो. आसामांत आयिल्ल्या हुंवाराक लागून आनीक 8 जाणांक मरण आयलां. राज्यांतल्या मरण आयिल्ल्यांची संख्या आतां 66 जाल्या. राष्ट्रीय आपमजत प्रतिसाद दळ आनी राज्य आपमजत प्रतिसाद दळाच्या पथकांनी आतांमेरेन 218 जाणांक वाचयल्यात. ब्रह्मपुत्रा, बराक आनी ताच्यो सगळ्यो उपन्हंयो धोक्याच्या पातळये वयर व्हांवतात. 53,000 लोकांनी 259 रिलीफ कॅम्पांनी आलशिरो घेतला. राज्य सरकारान 361 मदत वितरण केंद्रां सुरू केलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत अस्तंत दर्यादेग, उत्तर, उदेंत आनी उदेंत भारताच्या जायत्या वाठारांनी तशेंच उत्तर प्रदेशांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज बिहार आनी ओडिशा हांगा उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान सांगलें. आसाम आनी मेघालयांत ह्या म्हयन्याच्या 10 आनी 11 तारखेक पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत कोंकण आनी गोंय, मध्य महाराष्ट्र, केरळ, लक्षद्वीप आनी दर्यादेगेवयल्या कर्नाटकाक गडगड आनी जगलां मारून बारीक ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारत आनी झिम्बाब्वे पंगडा मदीं चलतल्या 5 टी20 क्रिकेट खेळां मायत काल हरारेंत जाल्ल्या दुसऱ्या खेळांत भारतान झिम्बाब्वेक 100 धांवड्यांनी हारयले. पुर्वावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय भारतान घेतल्या उपरांत निर्धारीत 20 षटकांत भारतान 2 बाद 234 धांवड्यो केल्यो. भारताच्या अभिषेक शर्मान बेसबरी फलंदाजी करतना शेकडो मारलो तर ऋतुराज गायकवाड हाणें नाबाद 77 धांवड्यो केल्यो. उपरांत झिम्बाब्वेचो डाव 19व्या षटकांत 134 धांवड्यांत सोंपलो. मुकेश कुमार आनी आवेश खान हांणी 3 गडे बाद केले. भारतान सेंट डेनिस रियुनियन ओपन बॅडमिंटन सर्तींत दादल्यांच्या आनी बायलांच्या एकोड्या गटांतलें वस्तादपण मेळयलां. दादल्यांच्या एकोड्या गटांत भारताच्या तरुण मानेपल्ली हाणें जपानच्या युदेई ओकिमोतो हाका 21-15, 21-15 अशें हारयलें. तरुणींच्या ह्या वर्सांतलें हें दुसरें वस्तादपण थारलें. हे आदीं ताणें कझाकिस्तान इंटरनॅशनल चॅलेंज सर्तींत वस्तादपण मेळयल्लें. बायलांच्या एकोड्या गटांत निमण्या फेरयेंत भारताच्या तस्नीम मीर हिणें रक्षिता श्री हिका 21-15, 21-19 अशें हारोवन वस्तादपण मेळयलें. दादल्यांच्या दोट्टी गटांत निमण्या फेरयेंत प्रकाश राज आनी गौस शेख ह्या भारतीय जोडयेक फ्रान्सच्या जुलियन मायो आनी विलियम विलेगर हाणीं 9-21, 14-21 अशें हारयलें. बायलांच्या टी20 क्रिकेट खेळांत भारत आनी दक्षिण आफ्रिका पंगडा मदीं चलतल्या 3 टी20 खेळां मायतलो कालचो चेन्नईंतलो दुसरो खेळ पावसाक लागून रद्द जालो. पयली फलंदाजी करतना दक्षिण आफ्रिकेन 20 षटकांत 6 बाद 177 धांवड्यो केल्ल्यो. त्या उपरांत व्हड पावसाक सुरवात जाल्ल्यान हो खेळ रद्द करचो पडलो. तिसरो आनी निमणो खेळ फाल्यां चेन्नईंतूच जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन रशिया आनी ऑस्ट्रियाच्या 3 दिसांच्या अधिकृत भोंवडेर वतले. हेमंत सोरेन सरकार आयज झारखंड विधानसभेत विश्वासदर्शक थाराव मांडटले. राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन संयुक्त विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा 2024 खातीरची उत्तरपत्रिका जारी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दीस अस्तंत दर्यादेग, उत्तर उदेंत आनी उदेंत भारताच्या जायत्या वाठारांनी तशेंच उत्तर प्रदेशांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी भारत आनी झिम्बाब्वे पंगडा मदीं चलतल्या 5 टी20 क्रिकेट खेळां मायत काल हरारेंत जाल्ल्या दुसऱ्या खेळांत भारतान झिम्बाब्वेक 100 धांवड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.